आनी म्हाका आमकां पथकांत बचावी कोण आता सांगा केवल केवल जेजूतान देखून आतां पाटये आयच्या शुभ वर्तमानाक आनी मुखार वास देखून जशें मोयचेन अरण्यान सर्पाक जशें मोयचेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो तशें मनशा पुता उंच उबारूंक जाय आनी तवळ ताका सतमानतेल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें आनी गे बाबयन पितूळचो सरप ताजे दिश्ट घालून तांकां त्या विकाळ सर्पांतल्यान बचाव केलें पूण हांगा उबारलेल्या उंच उबारलेल्या कोणाक जेजू क्रिस्ताक मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय ताका सत मानतल्याक हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें एका घडयेचें जिवीत न्ही ते सर्पांतल्यान मात बचाव जालें पूण जेजूचेर तुजी म्हजी आमची दिश्ट घालून आमी ताका सत मानता तर ताका सत मानतल्याक सत मानिनातल्याक न्ही देखून आज आतां ह्या दिसांनी एक बारी एक जेजूकार गान दिता ह्या खातीर तुमी आयकले सर्कुलर ह्या दिसांनी सगळ्यांक पाशार जावन आसा बाबा आंड्रुनी म्हाकाय फॉरवर्ड केलें ताजे पयलें म्हाका आयलां सुमार जाणांनी धाडलां आतां जाती जनाना जावचें आसा वय मू एक परिपत्र सगळ्यान कितें जावन आसा सगळ्यांक वायरल जावन आसा वय मू तातूंत कितें बरयलां तें तुमचें सशें येताना तुमी कितें म्हूण सांगायचें कातोलीक म्हूण सांगनाकात प्रोटेस्टंट म्हणून यहोवा विटनेसा म्हणून न्यू लायफाचे म्हणून बिलिवर्स म्हणून आनी कोण नवे क्रिस्तांव म्हणून सांगनात कितें म्हणा कितें म्हूण सांगायचें वी आर क्रिश्चन्स हें कित्याक सतात आयलें येदोळ कित्याक आमचेंच आमचेंच बँड वाजोवन आसले आमी आमचेंच सारकें म्हणून हर एकलो तांची पोटली बांदून आसले आतां कित्याक हें सत भायर आयलें हांव कितल्या वर्सांत अनुभव मान आसा वन इन क्रायस्ट देवाची पवित्र सभा बेरांत ना भाव बहिणीनो हो थाळो सगळ्यांच्या कानांत वचून गुंजोवन दी हांगा आदल्या शिकोवण्यान जेन्ना हांवें तें परगट केलें वय आमी क्रिस्ताची देखून धैर्यान सांगा आमकां धर्म ना जात ना आमकां भास ना आमकां देश ना आमी संवसारांत खाली यात्रेक देवान आमकां कोणाच्या सारके असो बापाच्या पुताच्या आनी पवित्रात्म्याच्या सारकेचे मनीस जावन आसला देखून तुमकां जात जाल्यार मनशा जात आनी आमचो धर्म जाय जाल्यार आमी क्रिस्ताचे बस हांगा देवाचे वता तेन्ना सांगता ताका सत मानतले सो हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें आतां हांगा आसा गी ताका सत मानतले असो म्हणटाना ताका कॅथोलीक जावन सत मानतले असो या बिलिवर जावन सत मानतले असो या प्रोटेस्टंट जावन सत मानतले असो या यहोवा विटनेस जावन सत मानतले असो या एक कितें म्हणटात न्यू लायफ असो जावन सत मानतले असो बरयलें सांगा आज आमी कितले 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 केल्यात गुंपू गुंपू करून पळय पंगड पंगड करून आज क्रिस्ताचे वांटे केल्यात